आयज 30 मे आयचे दिसा गोवा ही 25th स्टेट ऑफ इंडिया हो आमकां एज अ स्टेट आमकां दर्जो दिल्लो। हें कित्याक जालें? कित्याक 19 डिसेंबर 1961 आमचें गोंय लिबरेट जालें आनी हेजे फाटल्यान जी मेहनत आशिल्ली, जे गोंयभर जे आमचे क्रांतिकारी तेणी जे गोंया पोर्तुगीज आशिल्ले कितलेशे वर्सां तेंचे कडेन झगडोन आमचें माणकुलें गोंय आमकां झगडोन आमकां दिलां। तेजे नंतर ओपिनियन पोल जालो, गोंय महाराष्ट्रा वचपाचें की ना। तेन्ना आमचो डॉक्टर जॅक सिकेल हेणें जे झगडोन आमचें गोंय आमकां जाय म्हणून आयज आमी गोंया सेफ आसा एज अ स्टेट। आनी 30 मे 1987 जी गोवा इज बिकम 25th स्टेट ऑफ इंडिया, आयज आमचो स्टेटहूड डे मनयता आमी। सो सगळे गोंयकारां आयच्या दिसाची उनउनीत परबी। पूण म्हाका एक विचारपाक जाय सगळे गोंयकारां, आयज आमी स्टेटहूड डे मनयता पूण आमी खरेंच गोंयकार? आयज आमी हे जे मनयता स्टेटहूड डे तितून आमी हॅप्पी आसा काय म्हणून म्हाका दिसता ना। आयज आमी पळोवपाक गेले जाल्यार आयज आमच्यो जमनी लागोन गोंया लागोन कितें कायदो आसा? कायदो ना। जावं भुरगे शिकोन बेकार आसा तांकां लागोन कंपनी जे शिकले जाल्यार कंपनी खंय तरी कामां लागपा लागोन कितल्योश्यो गोंया कंपनी आसा जाल्यार कायदे आसा? ना। जावं आमची शेतां ही शेतां खाजन लँड ही प्रोटेक्ट करपा लागोन अशे कितें कायदे आसा? ना। अशे खुबशे इश्यू आसा। मेन मुद्दो म्हणल्यार आमी खरेंच गोंयकार डिफायन आसा काय ना होय मोठो प्रश्न आसा। कित्याक प्रत्येक स्टेटी आपले लोक डिफायन आसा, कल्चर डिफायन आसा, तेंची आयडेंटिटी प्रोटेक्ट आसा। पूण आमच्या गोंया हें आसा, आमी आयडेंटिफाय आसा, कोण ते गोंयकार डिफायन आसा? पर्सन ऑफ गोवन ऑरिजीन हो कोण डिफायन जाल्लो आसा? ना। कित्याक गोंया सगळें मॅश जाल्लें आसा। कित्याक पॉलिसी ना आनी आयज आमी स्टेटहूड डे मनयता। सो म्हाका दिसना गोंया पयलीं MGP आशिल्ली, नंतर काँग्रेस येयली आनी आतां BJP। हेणी गोंया लागोन कांयच अशी पॉलिसी केल्ली ना जेका लागोन प्रत्येक गोंयकाराक प्रत्येक सॅक्टरांतल्यान गोंयच्या लोकांक त्रास जाता। सो एज अ RGP रिव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी, एज अ क्रांतिकारी म्हाजी तशी आमची सगळ्यांची रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा की आमी आमची गोंय परत घेवपा लागोन, गोंयकारांक जस्टीस दिवपा लागोन, हें गोंय प्रोटेक्ट करपा लागोन, हें गोंयकारांक राखपा लागोन आमी सदां वावरतले। आनी गोंयकारां कडेन मागता तुमी सगळ्यांनी आमी मेळोन हें आमचें माणकुलें गोंय जें आमच्या जाणटेल्यांनी राखून आमकां दिल्लें, पॉलिसी ना म्हणून खंय तरी शेणलां, तो मेळोन आमी हे गोंया लागोन, हे गोंयकारां लागोन पॉलिसी करुया आनी आमचें गोंय राखुया। सगळ्यांक देव बरें करूं।